The Sunburn Music Festival is facing growing opposition after reports suggested it might move to Dhargali in Perne. Despite a statewide rejection and an ongoing High Court case, local residents and Perne MLA have strongly opposed the move. Tensions are escalating, with locals threatening protests if the festival is held in the area, intensifying the already heated debate over its impact on Goa. Perne, a tranquil coastal area known for its scenic beauty, is now at the center of an escalating debate. The festival, which has been held annually in Goa for over a decade, is facing fierce pushback from locals and panchayats across the state, who argue that such large-scale events disrupt the region's culture, environment and daily life. Perne's MLA Praveen Arlekar on Wednesday reacted strongly to reports of the music festival setting its business in Dhargali. The MLA's stance has been echoed by a growing number of Perne residents who are warning that they will take to the streets in protest if the festival is allowed to proceed in Dhargali. ज्या पेपरांचेर अलर्ट जाला की धारगळी ज्या जाग्यार जुगार अड्डो जाता, ज्या जाग्यार डेल्टीन जाता, हे सगळ्या ज्यो गोष्टी आसात त्यो सगळ्यो गोष्टी फाटी काडल्यो जाल्यार आता नवीन आनी एक ओपन जाला की ईडीएम म्हणून. म्हाका कळना हे ईडीएम म्हणून हांवें फर्स्ट टायमच आयकला, म्हाकाय खबर ना. म्हाका जाल्यार अशें दिसता पुडयांचो बाजार, हे ज्यो पुडयो म्हणून सगळ्यांक खबर आसतली, पुडयो कितें चलतात ते सगळ्यांक खबर आहा. पुडयांचो बाजार जावपाचो आसा धारगळी. जो पर्यंत जे गोष्टी आमच्या पेडणे तालुक्याक नाका, जे गोष्टी भायल्या सगळ्या नॉर्थांतल्यान सगळ्या स्टेटींतल्यान भायर मारलेली गोष्टी हाडून पेडण्यान हाडून घालतात, हेचो अर्थच साधना. सरकार आमच्या वांगडा कसो खेळटा, तो आमकां जुगारपट्ट्यांच्या बरोबर असो खेळोंक लायता. हेतून आमची संस्कृती न्हू, आमचो कल्चर न्हू, हे नागडे उगडे नाचपाचे धंदे आमच्या पेडणेकारांचे न्हू. कडाडून निशेध करता असल्या गोष्टीचो जो आमच्या धारगळीन हाडून सोदतात, जो आमच्या धारगळकारांच्या माथ्यार मारून सोदतात, हो आमी कसो करूंक दिवचे ना. वेळ पडल्यार आमी रस्त्यार देंवतले, रस्त्यार कितें जातलें पळय फुडें न्हू तेजो जबाबदार सगळो मुख्य तो सरकार आसतलो. आनी जो टुरिजम मिनिस्टर कोण आसा तेणी हेजेर विचार करपाची गरज आसा. पेडणेकारां बरोबर खेळ करपाचो न्हू. पेडणेकार जितले 500 काडटात तितले 500 तेंचे जितले 500 सोंपोवपाचे न्हू. पेडणेकारांक तितले तुमी वळखनात. पेडणेकार बरे करूंक जाणात तितले वायटय करूंक जाणात. तुम्ही प्रत्येक फावटी पेडणेकारांक गृहीत धरू नका, लायटली घेऊ नका. आयज तुम्ही जे जे आमच्यावर अन्याय केला त्या अन्यायाक लागून आम्ही प्रत्येक फावटी आमकां तुम्ही रस्त्यार हाडले. आता ह्या ईडीएम फेस्टिवलाच्या निमित्तान परत आमकां तुम्ही रस्त्यार हाडचे न्हय अशी आमची सरकारा कडल्यान ही सरकाराक एक विनंती आसा. म्हाका बातमी मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे धारगळची पंचायतय विरोध करता हेका. तरी आसतना आमच्या वतीन आमी धारगळ पंचायतीकूय वचून निवेदन दितले, डेप्युटी कलेक्टराकय निवेदन दितले, पोलिशेक दिवंक जाय जाल्यार तांकांय दितले, आनी मागीर आमदाराक मेळोवंक जाय जाल्यार आमदाराकूय आमी मेळटले. तर अशा परिस्थितीन आमी परत एकदा सरकाराक सांगता, तुम्ही कितलेंय जरी केलें तरी हो ईडीएम फेस्टिवल आमी हांगा जावपाक दिवचे ना. वगत पडल्यार रस्त्यार येवन आमकां मोठ्ठें आंदोलन उबें करचें पडल्यार सुद्दां आमची तयारी आसतली. आनी ताका लागून सरकारान हेचेर गांभीर्यान विचार करचो. ह्या ईडीएम फेस्टिवलांत अनैतीक गजाली घडटल्यो, प्रॉस्टिट्यूशन येतले, ड्रग्स येतलो, नाका नाका जाल्ल्या गजाली ह्या ईडीएम फेस्टिवलांत येतले. हे आमकां आमच्या संस्कृतीक कितपत बेनिफीट आसा काय हार्मफूल आसा हे प्रत्येकाने चिंतपाची गरज आसा. हो ईडीएम फेस्टिवल आमी करपाक दिवचे ना. हाजेर मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची की ज्या कारणा खातीर डेल्टीनाक परमिशन दिल्ले आनी हो जो फेस्टिवल थंयसरच येवपाचो आसा अशें आमकां आयकून आमी जाणा. कन्फर्मेशन आमी सरकारा कडल्यान येवंक ना, पूण अशें जर आसा जाल्यार जी निती मोल्ला तांकां दिल्ली ताजेर हे बसता काय. आमचो दोगांय गजालींक वेलकम ना, डेल्टीनाकय वेलकम ना आनी हेकाय गजालीक वेलकम. डेल्टीनाक आमचो अपोज आसा पयलींच्यान, आमी फुडें अपोज करतले. पूण आयच्या तारखेर ईडीएम जो फेस्टिवल आसा हो आमच्या पेडण्यान नकाच, ही आमची ठाम विरोधक ह्या गजाल आसा आनी आमचो अपोज आसा. Sandeep Kamalkar, Manish Parab and Muzaf Sheikh for Goa 365.